कुंकळ्ळे सरकारी प्रकल्पाची अवतिकाय जाल्या. ह्या प्रकल्पाच्या अवतिकायेचेर कुंकळ्ळेचो आमदार युरी आलेमांवान पयलींच्या आमदाराक जबाबदार धरून ताजेर फारपेट केला. कुंकळ्ळे पालिकेक बरोबर घेवन ह्या प्रकल्पाचो पाठपुरावो करून ताजी जतनाय घेतले, अशें युरीन सांगलें. कुंकळे पालिकेन chieftain memorial park, Kadamba bus stand, market complex आनी इंडोर ऑडिटोरियम हे प्रकल्प बांदिल्ले. पळोवपाक गेल्यार हे सगळे प्रकल्प अत्याधुनीक, पूण कोणीच जतनाय घेवंक नाशिल्ल्यान हे प्रकल्प चंद्रार पावल्यात. आमदार म्हूण वेंचून येतकच युरी आलेमांवान ह्या प्रकल्पांची पळोवणी केली. आपलो पाय जोकीम आलेमांव आमदार आसतना हे प्रकल्प हातांत घेतिल्ले, देखून त्या उपरांतच्या आमदारांनी ह्या प्रकल्पा कडेन मुद्दामून आड नदर केल्या, असो आरोप युरीन केला. जेन्ना हांवें पयलेंच जेन्ना कॉन्सूल जालेलें, त्या वेळार I had said that I would not I would we would get it done through various other ways also. I also voluntarily offered my assistance, but some people felt otherwise, and we have definitely sent several proposals to the government, but they have failed. So we will take this in our hands now and we will maintain this. हे if you look, it is in a completely bad shape. कोणा पोणूच गेलो ना आनी हे एशको तरी मुखार जालें जाल्यार it is going to be bad to worse. So we will take all these in priorities, and definitely in a few months you will see all these projects being revived. Now I am having an inspection in the market complex. In the market complex also, there are several complaints from the people that the roof is not maintained, there is some drainage problem, there are some toilets that have not been maintained. We will go there. There is another issue in the municipal hall. थिंगा एसी बसोवपाचें एक म्हाका दिसता 10 वर्सां जाली, दोन आमदार येयले, तेमी एक अश्युरन्स दिलें, पूण तें कांयच जालें ना. पूण आमी तेंय करपाक आज आमी मुखार सरतले. रूफ थिंगा डॅमेज जाला. जे इंडोर स्टेडियम माटीकोट्या, थिंगा आख्खे रूफ डॅमेज जाला आनी आख्खे उदक पोंवता. बॅडमिंटन म्हाका याद जाता, जेन्ना राजन नायका बारा, I was also there for the inauguration, आनी पयली मॅच जेन्ना इनॉग्रेशन जालें बाब जोकीम आलेमावच्या काळार, I we were there for the inauguration. It was a beautiful concept. म्हाका दिसता राहुल देशपांडेन हे कन्सेप्ट केल्ले. Is a renowned architect and a consultant, and definitely, if you see at the side also, the bus stop, it is in a bad state. And हे सगळे आमी हे प्रोजेक्ट पयले सारके प्रायोरिटीचे आमी घेतले. गोवा 365 खातीर कुंकळेच्यान रमेश नायक राऊत.